धाकले दिवाळे उपरांत गोंयकार हिंदू भावांक उमळशीक लागता ती व्हडल्या दिवाळीची। व्हडली दिवाळी म्हणटकर येता ते तुळशीचें लग्न। राज्यान 1 नोव्हेंबराक तुळशीचें लग्न। गोंयच्यो बाजारपेठो ऊस, चिरमुल्यो, रांगोळी, फोव, जिनो, आवाळे अशा सामनान भरल्यात। आर्डिक्स गोवा खातीर म्हापशेच्यान जोझफ फर्नांडीस। आमचे फाल्यां तुळशी लगीन न्हू, म्हाका शॉपिंगाक येयला। ऊस आमकां चिरमुल्यो आनी आवळे, चिच्यो त्या खातीर बाजाराक येयला। उशी बीन घेवपाची आसा? हां, उशी घेवपाची। उशी बी घेवपाची, आवळे जाय, आमचे चिच्यो जाय, बारीक बारीक शॉपिंग आहा। ओके, कशी आसा आतां उशी कशी आसा? 20 रुपया 30 रुपया घेत तशी आहा, बारीक मोठी। सो तुमी आतां तयारी केल्यात? हय, आतां वचून करूंक जाय। सुवात येवंक काम चालू आहा, भुरगे रंगयतात, शॉपिंग मातसो आसतात न्हू बारीक बारीक बाजार। आयज हांव आवाळे, चिचो, कोणयो, जिणो, ऊस। ओके, आनी कितें म्हत्व कितें आयज फाल्यांचें? म्हत्व म्हणजे तुळशीचो विवाह, ताका लागून हे सगळे आमचे। ओके, तुळशीचें हें करचें, पुजा हें करचें जाणून तुका कितें कितें करचें पडटा? सगळे तुळशीन लावपाचें, बरें नटो। कितें कितें लायता तुळशी? आवाळे, चिचो, जिणो, ऊस हे सगळे लायता। ओके, आनी आनी तेजें पूजन करप, पूजन करप। पुरयतात। आनी कशें आसा लोक आतां येवन कशें रेट कशी आसा? रेट आसा सद्या ऊसाचो आसा 50 रुपया, जिण्याचो 20 रुपया, चिचेचे 50, आवाळ्याची 50, कोणयो 80, 100, कारणे 100 अशी रेट आसा। कितें व्हरतात तूं आयज? हें उसाचें, कित्याक व्हरतात? तें तुळशीचें लगीन न्हू फाल्यां। ओके, आनी तुमी तयारी कशी करता तुळशीचे लग्नाक? तुळशी म्हणजे आदल्या दिसा आमी तें पेंटींग करता तुळशीक सारकी, आनी बरी तुळशीक पेंट करता। ओके, आनी आयज फाल्यां लगीन न्हू, ताका कितें कितें दत्ता तुळशी लागीं? तुळशी लागीं आमी ऊस, चिचेचो हे आनी आवळ्याचो हितून घालता, आनी दिणो घालतात। म्हणजे तुळशीचो न्हवरो म्हणून दिणो। ओके, आनी तुमी आतां तयारी केली सगळी? तयार चालू, पेंटींग आतां हे व्हरोंक येयला फाल्यां। ओके, तूं खंयचो? हांव पर्रा।